म्हादयचो न्यूज रिपोर्ट. ह्या रिपोर्टान निष्पक्ष रावन सगळ्या राजकीय पक्षांची बाजू मांडल्यात. व्हिडिओ मातसो व्हडलो आसा, पूण लास्ट मरेन पळयल्यार तुमकां सारकी इन्फॉर्मेशन मेळटली. म्हादय म्हाज्या आवय सारकी आनी ती कर्नाटकाक कशीच आपूण दिवचो ना अशें गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान म्हणिल्लें. काल म्हादयची हाऊस कमिटी मीटिंग जाली. एके वाटेन म्हादय आमची म्हणून कर्नाटकाचो सीएम आपले हातपाय मारता, दुसऱ्या वाटेन आमच्या गोंयान म्हादयची हाऊस कमिटी मीटिंग सुद्दां खूप म्हयन्यांनी जाता. हाजेर विरोधी पक्षांचे आमदार म्हणटात म्हादयचेर गोंयचो सरकार सिरियस ना. काल म्हादयची हाऊस कमिटी मीटिंग जाली, पूण ह्या मिटिंगेक थोडे कमिटीचे आमदार एबसेंट रावले. आता ते एबसेंट रावले ताजेर म्हादयची सिरियसनेस कितली आसा हें मात दिश्टी पडटा. एमजीपीचो आमदार जीत आरोलकर मिटिंगेक पावूना आनी चंद्रकांत शेटये बिचोलीमचो आमदार लेट येवन मिटिंगेक 10 मिनटां सुद्दां सारको बसूना. मिटिंगेक खंय अशें डिस्कस जालां, गोंयच्या आमदाराची हावजिंग कमिटी गोंयच्या सभापतीक घेवन कर्नाटकाच्या सभापतीक पत्र बरयतली आनी कर्नाटकाच्या सभापतीची परवानगी घेवन कलसा बांडुरा स्वता वचून सायट इन्स्पेक्शन करतली. आता कर्नाटका सभापती आमच्या हाऊस कमिटीक परमिशन दितलो काय ना हो मोठो प्रश्न येता. मिटिंग सोंपून भायर येवन आरजीपीचो आमदार म्हणटा काँग्रेस आनी बीजेपी दोगांय मेळून गोंयकारांक फटयतात. कर्नाटका काँग्रेसाचो सरकार आसा. आयज काँग्रेसाचे लिडर हांगा व्हडले व्हडले उलयता, म्हादयक लागून खूब कितें उलयता. थंय तेंचे लिडर्सांक तेंच्या चीफ मिनिस्टरांक जो चीफ मिनिस्टर मोदीक वचून मेळटा आनी तो सांगता की बाबा हें जें उदक आसा हें उदक आमकां जाय म्हणून डायवर्ट करूंक, जो फ्लो आसा तो डायवर्ट करून कर्नाटका जाय म्हणटा. तांकां आमचे गोंयचे लिडर्स कित्याक सांगिना काँग्रेसीचे, तर तोय हो प्रश्न आसा. सो आमी गोंयच्या जो काँग्रेस लिडर आसा, प्रेजिडेंट आसा, तांकांय लेटर करतले की वचा आमी जाय जाल्यार आमी येता तुमच्या वांगडा. तुमी सांगा तुमच्या लिडर्सांक की हो जो म्हादय आसा हो म्हादय गोंया खातीर उरपाक जाय, जो आमचो शेअर आसा तो आमकां उरपाक जाय. हें खंय ना खंय क्लियर जावपाक जाय. आनी हेच्या बाबतींत आमचो जो लेटर आसा ते तांकांय वयतले, सगळे जे काँग्रेस पार्टी प्रेजिडेंट आसा ताकाय धाडटले, तेंच्या एमएलएंकूय धाडटले की बाबा तुमी रिक्वेस्ट करात, समज हो सरकार कडेन जायना तुमी करून दाखया. सो दोनी बीजेपी आनी काँग्रेस आयज दोनी सायडीच्यान एक वाटेन दाखयता की आमी गोंया खातीर आसा. दोनी बोवाळ मारता की आमकां म्हादय जाय म्हणून. म्हादय जाय जाल्यार ते त्या भशेन काम करपाक जाय आनी ते काम करतले. आयज ते काम दिसना. दुसऱ्या वाटेन गोवा फॉरवर्डचो आमदार विजय सरदेसाय म्हणटा म्हादयच्या नांवान सगळी फकाणां चल्ल्यांत. कितलेशेच कोटी रुपयांचो आदोगादांचेर नाका जाल्लो खर्च जाला. एक दुसरें फक्त आमचे करतात म्हणटा ते आदवोगाद. 18 आदवोगाद आमी घाल्ले आहा. आदवोगादांचें हें बरें चलना पिकनीक. आनी आदवोगादांनी 2020च्यान आज मेरेन 25 कोटी रुपया एप्रॉक्सिमेटली मोडिल्ले आहा. एक्झॅक्ट फिगर जाल्यार तुका हांव सांगता. ऑन वॉट, ऑन एकोमोडेशन, ऑन ट्रॅवल, आनी केस कांय येत ना. 25.4 crores. सो आदवोगादांचें बरें चलना हें. तांणी तें टॅलिकॉन्फरन्सींग रूम घाल्या गोवा निवासान 2. सो आदवोगाद आहा तांचो मेन आदवोगाद मुंबयचो, ते हांगा सुशेगाद भोंवतात. आनी आज जे भशेन आदवोगाद उलयताले आनी सरकार उलयतालो ताचेर अशें दिसता की कर्नाटकांत कांयच करूं ना तें आनी व्हडलें कांय ना. हांवें म्हाका आदवोगादाक प्रश्न करचो पडलो आनी म्हाका वायट दिसता की बाबा तूं कोणाचो आदवोगाद, आमचो काय तांचो काय म्हणून हो प्रश्न पडलो आमकां की बाबा कोणाचो काय म्हणून. जाल्यार आप एमएलए वेन्झी म्हणटा आमी सगळे वचून इन्स्पेक्शन करूंक शकना, आमकां ड्रोन शूट इन्स्पेक्शन जाय. Now I had to propose that why don't we go for a drone survey. म्हणटा तुमी या, ऑपोजिशन सगळे या थिंग इन्स्पेक्शन करपाक. आमी येवपाचें, आमी जाम जावपाचें. तुमी सरकार तुमगे न्ही, आमी येता. तुमगे पथका तुमी केले न्ही, म्हादय तुमी हे केल्या. आमी सांगपा जाय. आनी मागीर म्हणटा न्यूज पेपर इज रायटिंग रॉंग. हांवें म्हणलें गोवा टुरिजमाचेर जेन्ना कोण इन्स्टा पोस्ट रॉंग घालता डिफेम करपाक ताजेर तुमी केस घालता, एफआयआर घालता, जाल्यार पेपराचेर एफआयआर घाला मरे. Put no on today's newspaper which is come. If you are saying that it is wrong, then put an FIR on that paper. If you are trying to claim that that paper is wrong, I said, how can the paper claim it is wrong? It is clearly given, no. It is that you all have not gone. Na tum kapasta daha mediache galpaku that they are reporting wrong. This was the discussion today. Then we have proposed drone survey करपाक rather than चलोन वचपाक थिंगा. तू कितली पाट चलोन येतलो? तू ड्रोन सर्वे तू हें गेट द परमिशन. काँग्रेसीचो सरकार कर्नाटकान आसा. तुमकां याद आसतली काँग्रेसची लिडर अंजली निंबाळकरान एकदां गोंयान म्हटिल्लें कर्नाटका सीएम, गोवा सीएम आनी पीएमान मेळून बसून हो इशू सोडोवपाक जाय. पूण कसो सोडयतले ताजेर अजून ती कांयच उलोवना. सोडोवपाक जाय म्हणजे कसो? म्हादय कर्नाटकाक दिवन
काय म्हादय वांटून घेवन, काय म्हादय गोंयांक दिवन हाजेर स्पश्ट ती उलोवना. पूण मिटींग जावन हे काँग्रेसच्या आमदार कार्लोसाक विचारले जाल्यार ताणें उलोवपाक नाकार दिलो. तो म्हणटा, काँग्रेस लीडर निंबाळकर मॅडमीन म्हटलेले की इश्यू. दुसऱ्या वाटेन ह्या हाऊस कमिटीचो चेअरमॅन WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर म्हणटा, एनवायरमेंट एक्टिविस्टचे रिपोर्ट एसेंब्ली आसूं और म्हादयची मिटींग आसूं तेन्नाच कित्याक भायर सरतात. तो अशें बीन म्हणटा, म्हादयचेर गोंयची केस स्ट्रॉंग आसा, पूण टायगर रिझर्व्सचेर विचारल्यार ताणें आपले हात वयर काडून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचेर दुखळिलें. कोर्टाच्या दरम्यान जें कितें आमी बाजू मांडपाक जाय ती आमची एडवोकेट पॅनल जे आसा पळय न्ही, जवळ जवळ 10 जाण 10 वयरच म्हटलें कोता पॅनल तातूंत एडवोकेट्स आसा. एजी स्वता हँडल करता, एजी बरोबर आनी सिनियर काउन्सिल्स घेतले, 2 जाण घेतले आसात. त्यामुळे दिसता अशें की जेन्ना ती कोर्टात केस येतली तेन्ना गोंयाक खूब चान्स आसात, संदी आसा ती जिखपाची. आयज पळयतल्या कोणकूय म्हाका वाघ दिश्टी पडला. सो टायगर रिझर्व वाघ हांवें पळोवना, कोण पळयता वाघ एक सांग म्हाका, जंगल न्ही तें, वाघ थंय वचना खंय. सो टायगर रिझर्व जावपाक जाय अशें तुमी हें करता? टायगर रिझर्व जावपाक जाय म्हणून आमचे फॉरेस्ट मिनिस्टर आसा आनी मुख्यमंत्री न्यूज रिपोर्ट्स येता की थंय काम चालू आसा. आतां ते तुमीच इवन एनवायरमेंटलिस्ट सांगता राजन केरकर की काम चालू आसा. लक्षात घ्या, एक आमी पळोवपाक जाय, हे रिपोर्ट बरोबर मिटींग बी आसता कितें येतात, खूब दीस हे रिपोर्ट बरोबर असेंब्ली आसा ते दिसात कितें येतात. ताजे पयलीं 4 दीस पयलीं, 8 दीस पयलीं, 15 दीस पयलीं मिसलीड आसूं, मोगी आसूं. तुम्ही मिसलीड करपा खातीर म्हणटा अशें करता येयलो? हांव म्हणना, पूण म्हजो एक ल्हानशें म्हाका जें समजना, बरोबर आज मिटींग आसता, मिटींग सकाळ फुडें म्हणजे समबडी आय डोंट नो. आतां हें सगळें पळोवन अशें दिसता म्हादयचें उदक गोंयांत पावतलें काय ना कोणाकूच खबर ना. पूण म्हादयच्या नांवान सगळीं गोंयकारां कडेन फसवणूक जाता काय कितें, हाजेर तुमचें कितें मत आसा हें आमकां कॉमेंट करून सांगात.